देव बरो दीस दिव आनी मोगाचो येवकार आयच्या पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक पवित्र नदी कुलो मारून ही मिसाची भेट आतां आमी सुरू करुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या मिसाचो विशय ल्हानविकाय आपणावया, स्वर्गीच्या राजान भितर सरुया. मनशां सोयम घेवन आनी कुर्सार मोरोपोरयान जेजू ल्हानवीक घालतो जालो. ल्हानविकायेन जिवंक ताणें आमकां शिकयलें आनी हो ल्हानविकायेचो मारोग आपणायतल्यांक देव उंच काडटलो म्हूण भासावणी दिली. खरें ल्हानविकाये उद्देशी आमी कोण आनी आमी कोणाची तें स्पश्ट जाता. क्रिस्ती ल्हानविकाय जावंक जाय बुन्याद आमच्या जिविताची जी देवाक मानवता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा पोरी आमी ल्हानविकायेंतल्यान स्वर्गी राजान पुर्ती जावंक देवाची कृपा मागुया. आनी म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, ल्हानविकायेचो मारोग कालतेपणाची वाट चलूंक आमी चुकल्या. आमकां गर्व आयला, आमचेंच व्हडपण आमी सोबे माजार दाखयलां. ओकमान हे भाशेन जेजूक आनी आमच्या भाव भयणींक आमी केला. वळखून घेवन बोगसणें मागुया आनी एकामेकाक बोगसणें दिवया आनी दूख धरून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपुदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत वा घेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बाप्पा, तुज्या एकल्याच पुताक घेवंक आमची काळजां जागी कर. ताच्या येण्या वरवीं नितोळ अंतस्करणान
तुजी चाकरी करूंक आमी पावूं म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. हांव तो सर्वेस्पूर तुजो देव, तुजे उजव्या हाताक हांव धरतां. हांव तुका सांगतां, भियो नाका, तुका हांव आदार दितलों. जाकोबा किरकोल किड्या, इस्रायला हीण होलके किडे, भियो नाका, तुका हांव आदार दितलों म्हणटा सर्वेस्पूर. आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव तोच तुजो सोडवणणार. पळय, हांव तुका एक दांत्रो कोत्तलों, नवो दांत्रो, दोट्टे दांत आसलोलो. तूं पर्वत मोडटलोय आनी फोंडटलोय आनी दोंगराचो पिठो कोत्तलोय. तूं तांकां वारें घालतलोय आनी वारें तांकां लोटून वतलें. वाडोल तांकां जोडी मोडी शिंपडायतलें. पूण तूं सर्वेस्परा सोवें संतोसतलोय. आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव तोच तुका आनंद भरीत कोत्तलो. गरीब आनी दोलदिरी मनशां उदक मागतात, पूण थेंबो पर्यंत ना. ताणेन तांची जीब सुकल्या. हांव सर्वेस्पोर तांचें आयकतलों. हांव इस्रायलाचो देव तांकां सोडचो ना. ओसाद पडलेल्या तोकशांचेर नदी व्हांवश्यो कोत्तलों आनी शेतांनी जोरी फुटोश्यो कोत्तलों. ओरोणें आसा तें तोडें कोत्तलों आनी सुकी जमीन आसा थंय उदकाच्यो जोरी फुट्टल्यो. ओरोण्यांत हांव देवदार रूख लायतलों. तशेंच बाबूल, भेंडी आनी जैतुनांचीं झाडां रानांत लागीं लागीं रोयतलों. सरू, सरोळ आनी देवदार अशें सर्वेस्पराच्या हातान हें सगलें केलें म्हूण आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव ताणेंच हें रोचलां म्हूण सगल्यांक दिसतलें आनी गोमून येतलें. सगलीं चिंतूंक पडटलीं आनी समजूंक पावतलीं. देवाचें उतर हें. देवाची गोडकार. Sorvespor con valo animae mogazo. Sorvespor con valo animae mogazo. Deva mojaraza tuji bodvi gaita. Sodakal tuje nav vakanta. Somestank sorvespor kitlo boro. Soklia aplia rocnank kitlo mae mogaco. Sorvespor con valo animae mogazo.
तुझे भक्त तुझे वंदन करू तुझे राजवटीची मोहिमा गाजो आणि तुझी पदवी परगट करू Sorvespor Corvaro, animae mogazo. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वा आनी तुजे राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजे राज म्हळ्यार सासणाचे राज पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोखता. Sorvespor Corvaro, animae mogazo. उद्गारा गोपीराया Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Molvan nova vuris oiti vontac Deoi, pausa vori cupant loto de unio, uchti zaun zomin ani upsus amka sorvonan. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान जुवावा विशीं जेजून पोरचेक म्हणूंक लागलो. बायलांक जल्मलोल्या भुरग्यां भितर स्नान दातार जुवां परस व्हड दुसरो कोण उपसूंक ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. तरी पूण सर्गीच्या राज्यांत सगळ्या परस ल्हान तो ताचे वोन व्हड. स्नार दातार जुवांव आयला तेन्ना तावन ते आयज पर्यान सर्गीचें राज नेट भोगता आनी बोळ करता ती तें जोबून घेतात. सगळ्या प्रवाद्यांचो आनी सुमुटीचो निरोप जुवांव हे पर्यान चलतलो. आनी तुमी हे मात मानून घेतलोले जाल्यार येवचो आसुल्लो एलिजा तो होच. आयकूंक कान आसात तांणी आयकुचें. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल बाबां भयणीनो, आयज आमी ह्या जाग्यार एकठांय जावन भोव करून आमी पणजेचे फिरगोजेंतलीं भाव भयणां ही पवित्र मिसाची भेट बापाक भेटयता. आनी ही मिसाची भेट बापाक भेटयतना आमी आमचीच भेटोवणी बापाक आमच्या करता. आमी आमचीच भेटोवणी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पिता. आनी ह्या बापाच्या पुताचें मिसांव आमच्या हातांत घातलोलें आसा तें आमी शांती पावूंक जायते शेगूण जे गरजेचे आसा आमकां ते आपणावंक आमी सोदता. आनी देखूनच आयज
आमी हो विशय घेतला. ल्हानविकाय आपणावया आनी स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरुया. इंग्लीश भाशेन हो विशय असो घातलेलो आसा. एम्ब्रेस humility to enter the kingdom of God. ल्हानविकाय हो शेगूण चड चड म्हत्वाचो. आमच्या जिवितांत आमी जायते पावटी देखता जायते मनीस आपणाची शक्ती भायर काडून चलता भोंवता जियेता. आपणाचें व्हडपणूच सांगता. दुसऱ्यांक किकोंत करता. दुसऱ्यांक मातूय मोल दिना. असल्या मनीस कोणाकूच बरें लागना. असल्या मनशांचो उगडास कोणूच करिना पूण फकत वायट ताचें उलयतले. तो मेल्या उपरांत तो मनीस असो असो तसो आसलो. पूण एक सादो मनीस बऱ्या काळजाचो आनी बऱ्या मनाचो सगल्यांक आदाराक पावता. सगल्यांक उलो करता. बरी जाप दिता. आस्तें तोंड मुखामोळ दाखयता. कितलोय ल्हान गरीब तो जावं असल्या मनशाचो आमकां उगडास याद सदांच उरता. असले मनीस आमकां आवडटा. आमकां आवडटा जाल्यार देवाकूय ते आवडटा. देखूनच भाव भयणीनो, स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सोरोंक हो काल्तिकायेचो ल्हानविकायेचो गूण शेगूण चड चड गरजेचो आनी म्हत्वाचो. जेजून अशें म्हटलेलें आसा, ह्या ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्यां भाशेन तुमी जरी तर जायना जशात जाल्यार स्वर्गराज्यांत तुमी भितर सरची नात. देव आमकां दोळ्या मुखार एक नामणो दवरता. भाग्योन फ्रांसीस शावियराचो. आनिकूय जायते नामणे आसा. पूण ह्या समयार जेन्ना ताच्या पवित्र रेलिकाचें एक्सपोजिसांव आमी करता समोरपता तेन्ना हो भाग्योंत आमकां ओडून हाडटा. ताचें सादेपण, ताची ल्हानविकाय, ताची खालतिकाय, ताचें जिवीत कितले भाशेन तो मोटिफाय करून जेजू ताणें दिलो. देखूनच आमी हो विशय आमी घेतला इस्पोजिसांवाचो. वी आर मेसेंजर्स ऑफ गुड न्यूज. बरे खबरेचे आमी परगटणार आनी बरी खबर आमच्यांनी परगट करूंक जाता आमच्या जिविताच्या देखींतल्यान. देखूनच आमी जो तर आमच्या शेजार सामाऱ्यांत, आमच्या समुदायांत आनी दुबावना आमच्या समाजांत आनी ज्या ज्या जाग्यार आमी आमचो वावर धंदो करता थंयसर जो तर आमी हे ल्हानविकायेचें जिवीत आमी जियेल्यार कितल्या जाणांक आमी ओडून हाडटले जेजूशी. कितल्या जाणांक आमी ही स्वर्गींची वाट आमी दाखयतले आनी स्वर्गींचो राजाचो धारवंटो आमी उक्तो करतले. जेजून अशेंय म्हटलेलें आसा, ह्या ल्हाना भुरग्यांक तो तुमी वायट देख दिशात जाल्यार हो मनीस जल्मूक नासलोच जाल्यार बरें जावपाचें. उताच्या गोळ्याक फातर घालून ताका दर्यांत उडयल्यार अदीक बरें जावपाचें. देखून आमी नमणे जावंक जाय ल्हानविकायेचे कालतेपणाचे. आमी सुद्दां अशें जायत आमकां स्वर्गार दारवंटो उक्तो जातलो आनी आमी भितर सरतले देवाच्या राज्यांत.
जायते आमकां पॅरेबल्स आसा, जायते आमकां घडण्यो पवित्र पुस्तकांतल्यो आमकां मेळटा. एकलो फारिजियो, एकलो पुब्लिकान पातकी, तो ओत थंयसर दारवंटो आसा कोनशाक, थंयसर तावन आपणाचें ओड्डें बडयतालो. सायबा हांव पातकी. आनी दुसरो फारिजियो म्हणटा पळय तो सारको वेदी मुखार आसलो, हांगासर आसलो. आत आपणाचें विस्तारतालो आनी म्हणटालो व्हडलें शक्ती दाखयतालो, आपणाची ती कापासिदाद दाखयतालो. आपूण कितले सॅक्रिफीस करता, आपूण कितले उपास करता, आपूण कितली डोनेशनां दिता, आपूण कितले दुडू दुसऱ्यांक वांडटा, दावो वांटो. हांव त्या कोनशाक आसा त्या मनशा भाशेन न्हय. आनी जेजून हें सगळें ऑब्जर्व केलें आनी जेजून पोरजेक सांगलें, जाणात तुमी देवाक कोण मानवलो पळय तो मनीस आपणाचें काळीज बडयतालो, आपणाचे दोळे धामतालो, आपणाच्या दोळ्यांनी नदर पर्यंत तो घालूंक सोदिनासलो. आनी न्हय तो मनीस नाजूक आंगुस्त्रांनी न्हेसलोलो आनी रायट इन फ्रंट मोदेकोत आसलो ना. हें कितें जेजू सांगता तें खरें. आयज आमच्या मनान तें वेतोलें, वो आयज ह्या वेळार आमी आयकून तें आमी मागीर विसरतले. आनी बागेवन पावलू फिलिपकारांक बरोवन अशें सांगता, ल्हानविकायेन चलात, ल्हानविकायेन जियेयात, and never think that you are better than others. Never think that you are better than others. तो कोण? हांव केद दवरलो. असलें आमचें चिंतप, असली आमची वागणूक, असली आमची चाल. आनी आयची वासमाजूतर आमी दोळ्या मुखार हाडीत जाल्यार पयलें तशें गॉस्पल शुभ वर्तमानांतलो आमी एक पॉयंट घेवया. तो म्हटल्यार जॉन बातिस्ताचो ल्हानविकायेचो शेगूण कितलो वयर वता. कित्याक जेजून ताका वाखाणलो, जेजून ताची तोखणाय केली. आनी खरेंच तो जावन आसलो ओरोनांतलो आड्डोतलो ताळो. ताणें सर्वेस्वराचो रस्तो तयार केलो. आनी पयल्या वाचपांत देव सांगता पोरजेक, भियेनाका, हांव तुमकां सांगाताक आसा. तुमकां उदक पिवंक पादिसार जाता, तुमी जेवणा खाणांक पादिसार जाता, तुमकां सांडलोलीं आसा, हांव तुमकां विसरचो ना. कित्याक तुमी काल्तेकायेन चलता, काल्तिकायेन ल्हानविकायेन जियेता. जें कितें तुमकां जाय तें हांव फावो कोत्तलो, हांव तुमकां तें दितलो. आनी खरेंच अशें देव करता. सुकी जमीन, शेतां सुकी, तातूंतल्यान जोरी फुट्टा, झाडां जाता, रूख जाता, फळां मेळटा. हो तो देव मोगाचो. तो कालत्यांक वयर उबारता. मारयेचें जिवीत तुमी पळयलां, मॅग्निफिकत म्हटलां तिणें. थंयसर कितें ती म्हणटा, तुवें ल्हानांक कालत्यांक वयर काडले आनी सोदरेर बसलेल्यांक शेवटिले. आनी तशेंच तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता पेद्रूची उतरां. बागेवन पेद्रू आपणाचे चिटीन बरयता आनी तींच उतरां बागेवन जाकोबूय आपणाचे चिटीन घालता. बागेवन पेद्रू अशें म्हणटा, गॉड रेजिस्ट प्राउड. म्हणजे मनीस जे गोरवान भरलेले आसा पळय ताका तो शेवटिता, पयस उडयता. हें खरें भाव भयणीनो, आमकां गमतलें एका दिसा. आनी त्या खातीर हें देवाचें उतर आमच्या रोगतान, आमच्या हाडांनी, आमच्या आणखोळ्यांनी भितर वचोंक जाय. आनी तेन्ना देवाक आमी मानवतले. तर भाव भयणीनो, जें कितें आमी नियाळटां तें मनान आमी घेवया. आनी हो इस्पोजिसांचो सोयेग संदी बरी आमच्या जिविताची दवसरणी करूंक मन नवें घेवया.
पवित्र सोबेची नवी वाट आतां कात दवरून चलुया. वी आर ऑल वन. वी आर ऑल इक्वल्स. अंतर ना, वेगळो जर ना, पूण एकूच मन, एकूच काळीज. देखूनच हो विशय एम्ब्रेस ह्युमिलिटी टू एंटर द किंगडम ऑफ गॉड. ल्हानविकाय आपणावया, स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरुया. उबी रावया. भाव भयणीनो, सगळ्या भावार्थान आनी बोरवाशान भरून आमच्यो गरजो आतां बापा मुखार घालुया. आमच्या ओथमीक फुडाऱ्यांनी जेजू भाशेन आपल्या मुन्यारपणांत आनी देवाचे पोरजे सवे ल्हानविकायेन जिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. देशाच्या फुडाऱ्यांनी व्हडपण सोडून जबाबदारेन आनी सगळ्यांच्या बरेपणा पासत उर्बेन वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. घराब्याच्या वडिलांनी आपल्या घरच्यांक ल्हानविकायेची देख जावन तांकां समाजांत ल्हानविकायेन जिवंक शिकोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. ह्या पवित्र जाग्यार एकठांय जाल्ल्यांनी सर्गीचें राज मनांत दवरून ल्हानविकायेच्या कोरण्यांनी आपलें जिवीत जिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. बापा मोगळा, तुजो पूत इतलो ल्हान कालतो जालो, चाकराचें रूप ताणें घेतलें आनी हाकाच लागून तुवें ताका वयर वयर काडलोय. सोमेस्तांनी दिंबी ताका मोडच्याक. आमकांय हो शेगूण ल्हानविकायेचो कालतेपणाचो दी म्हूण आमी मागला. तर आमचें जिवीत हेच भाशेन जावंक पवित्र आत्म्यान आमकां बोर. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Tu
म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या खातीर पवित्र विचाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर्गींच्या बाप्पा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावशें कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मुडशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारोनाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बसायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बाप्पा, कोरस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपले कुशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात.
बाबार्थाचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवन आमी पोरगोटा, तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेता. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजे पोट जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माई सांगाती, बागेवन जुजे तिचो पोती, बागेवन धर्म दुता, बागेवन जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वोंतोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनान देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक ल्हानविकाय कालतिकाय गरजेची हेंच देणें आमी मागुया म्हणून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येव, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरुपांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. कुशालकायेन एकामेकाक शांती दिवया. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei,
भाव भयणीनो, पळयात हो तो जेजू क्रिस्त कुर्सार मोरोर म्हटल्यार तो ल्हानविकायेचो आनी कालतेपणाचो आमकां देख नामणो. तो ह्या जेवणांतल्यान आमकां बोळ दिता. आमी ल्हान कालतीं ताचे भाशेन जावंक, तेन्नाच की तो आमकां स्वर्गा राज्यान भितर काडटलो. ह्या ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगळीं सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कॅथोलीक धर्मान साणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला. फकत ताणीच कोम्याव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनय एकामेकाक फुडें करून कोम्याव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलीक धर्मामध्ये जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला, फकत ताणें घेतलेले आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा,
सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत ओथीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी काल्तिकायेन मागतांव तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी मातशी बसुया. आयची मिसाची भेट संभ्रमल्या पाद्री वॉल्टर देसा ताका आनी पणजेच्या फिरगोजकारांक आनी 6 बलिदानान वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास. ह्या दिसांनी मिसाचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वरांचेर आनी सांजचे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. कुमसाराचे पेंडोल तुमचे दावे वाटेन आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपारां 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. फाल्यां माड्रास मैलापुराचो आर्चबिशप भोवमानीस जॉर्ज एंटनी स्वामी दनपारां 12:15 इंग्लीश भाशेन जातोल्या मिसाचेर मुखेल येजमनपण चलयतलो. Tomorrow, Most Reverend George Anthony Swami, the Archbishop of Madras and Mylapore, will preside over the 12:15 p.m. Mass in English. डिसेंबराचे 14 दनपारां 12:15 तमिळ भाशेन मीस आसतले. On 14th of December, there will be a Mass in Tamil at 12:15 p.m. ह्या दिसांनी एक्सपोजिशनाच्या मिसाक वापरतल्या सेवा धर्माच्यो पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बाजिलिकेच्या लिटर्जी डेस्का फाटल्यान वो बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान तावन तुमी घेवंक येता. ताचें मोल 20 रुपया. आशिर्वादाक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. Embrace humility to enter the kingdom of God. लानविकाय आपणावया. सर्गीच्या राज्यांत भितर सरुया. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणे सगळी बरोबर म्हणुया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळें लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागतांव. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागताव आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटाव. आमेन. Tuj
जेजू